They're not Goan. Why they want to change their name up? This is cultural appropriation. आमी सगळ्याक सोशल मिडियाचेर आनी सगळ्या कडल्यान आमकां न्यूज मेळत आसा की एक अली साहेब बल्लाल आलागुंडी ह्या मनशान आपलें नांव चेंज करून सुजल गांवकार म्हणून नांव करचें अशें कोर्टान अर्ज घाल्ली आसा. ताणें आपलो एड्रेस दिल्लो आसा हावस नंबर खंयचो तरी हावस नंबर दत्तगुरू 105 दत्तगुरू अपार्टमेंट जी मळ्यान JB बेकरी कडेन आसा थंय दिल्लो आसा. आमी जल्मल्या मळ्यान आमी मळ्यांत रावपी सगळ्या म्हजे मळेकार भाव आमी सगळे कडेन चडशे मळेकारांक सगळ्यांक वळखता आनी आमी वचून पर्सनली थंय व्हेरीफाय केलें दत्तगुरू हावजींग सोसायटीन की बाबा ह्या नांवाचो कोण मनीस रावता. पूण आमकां अशें कळून आयलें की त्या मनशाचे त्या नांवाचे मनीस एकलोय थंय केन्नाच रावनाशिल्लो आनी रावयना आनी हाजे वयल्यान सिद्ध जाता की ताणें तो आपल्या एप्लिकेशनान फेक एड्रेस दिल्लो आसा. पयलीं म्हणल्यार कायद्या अनुसार खूब अश्यो गोश्टी आसा ज्या कारणा खातीरूच नांव चेंज करूंक मेळटा. हे जे नांव ताणें एप्लाय केलां हे एक रिलीजन चेंज करून हिंदू रिलीजनान येवपाक सोदता. सुजल गांवकार हे एक नांव, गांवकार हे एक सरनेम आसा. हे सरनेम एक OBC कॅटेगरीचें नांव आसा. तातूंत आमकां एक असो भंय आसा की OBC कॅटेगरीचे जे लोकांक फॅसिलिटीज मेळटा जे बेनिफिट्स मेळटा ते मिसयूज जावचे न्ही. कोणी आतां भायलो मनीस आतां आमकां पळोवचें पडटलें. आज आमी जस्ट एक ऑब्जेक्शन आमचें फायल केल्लें आसा कोर्टान की बाबा ताचे डॉक्युमेंट्स व्हेरीफाय जावंक जाय. ताचे बाबा कितें रिजन एप्रोप्रिएट कितें रिजन दिलां जे ताका नांव सामकें ताचें पयलींचें नांव जें आशिल्लें ते हातूंतल्यान ताका हिंदू नांव गरज पडली. हें सगळें आमी ऑब्जेक्शन आमचें रिटर्न कोर्टान फायल केल्लें आसा. ओके, ती हियरिंग केन्ना तेजी? हियरिंग 25 तारखेक 10 आसा. हांव मागता की कोणाक आनी कोणाक ऑब्जेक्शन आसा की तांच्यांनी 25 तारखे पयलीं कोर्टान आपलें ऑब्जेक्शन घालचें. हांव तशेंच आमच्या गोंयकार भावांक मागता की कोणी जे आतां बारीक कोण मनीस येता तांचे कडेन कामाक आसता कोण तांच्या शेजाऱ्याक रावता NOC दिवचे पयलीं मातशें 10 फावटी चिंता की बाबा तुमी जी NOC त्या मनशाक आधार कार्ड और आनी कसलें व्हेरिफिकेशन कार्ड करपाक दिता ते कसल्या कारणा खातीर दिता आनी ते मिसयूज जावचे न्ही इतल्याच खातीर. आनी मळ्यान आमचे इतले शांतिकायेचो जागो मळ्यान अशी केन्नाच घटना घडिल्ली ना आनी मळ्यान आमी अशें केन्ना जावंकूय दिवचे ना. आता कोण तो मुस्लीम आहा पळय तिने नांव चेंज करपाक घातला पळय तो खंयचो तो एक्झॅक्ट तुमकां खबर आसा काय? आमकां ताची अजून डिटेल्स काय खबर ना. आमकां नोटीस जे प्रमाणे आयिल्ली आनी आमी जे व्हेरिफिकेशन केलां आनी आमी रेजिडेंट मळ्याच्या रेजिडेंटाच्या वतीन आमी ते आमचें ऑब्जेक्शन घाल्लें आसा. कोर्ट कितें आसा तो एप्रोप्रिएट तांचो डिसिजन दितलो. पुलीस कंप्लेन बीन करपाचें आहा तुमी काय? अजून मेरेन आमी काय तो स्टेप घेतिल्लो ना. पयलीं आमचें ऑब्जेक्शन कोर्टान रेज केलां जे कितें आसा ते आर्ग्युमेंट जातले आनी डॉक्युमेंट्स व्हेरीफाय करून हांव मागता की कोर्टाच कडेन मागता की तांणी ओनराकूय ताची डिटेल्स कांयच खबर ना आनी हांव कोर्टा कडेनूय मागता की हाजेर थरर इन्व्हेस्टिगेशन जावचें आनी डॉक्युमेंट्स प्रॉपर व्हेरीफाय जावचे आनी मागीरूच कितें तें डिसिजन जावचें. ओके, इट इज रिक्वेस्ट.